म्हादय हो गोंयच्या काळजांतलो विशय. हो खूप गंभीर विशय आसा गोंय सरकारा खातीर आनी तेचेर नेमलेली प्रवाह टिमीच्यो 2 मिटिंगी जाल्यो. पूण आजून पर्यंत जाय तसो आउटपूट जो आसा तो गोंय सरकाराक मेळना. हेचेर फाटल्या विधानसभेच्या अधिवेशनान खूब बोवाळ जालो. विरोधकांनी सरकाराचेर फोगूय काडलो आनी मागीर हाऊस कमिटी तयार जाली. ह्या हाऊस कमिटीची बसका जी आसा ही फेब्रुवारीन जाल्ली. तेच्या उपरांत एकूय बसका जावंक ना. एक अपडेट येयल्ली की 27 डिसेंबर 2024 ह्या दिसा सकाळी 11 पर्वरी हांगासर असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान जी हाऊस कमिटी आसा फॉर्म केल्या तेची बसका जावपाची आसा अशी म्हायती मेळ्ळी. पूण आतां नवीन अपडेट आमच्या मुखार येयल्या ती म्हटल्यार ही जी मिटींग आसा ही मिटींग फुडें धुकल्ल्या आनी ही मिटींग 10 जानेवारी 2025 ह्या दिसा पर्वरी हांगासर असेंब्लीच्या कॉम्प्लेक्सान जातली. जी हाऊस कमिटीची मिटींग आसा ती जातली. तितून चर्चा जातली आनी म्हादयच्या विशयाचेर कितें करपाचें हाचो निर्णय जातलो. त्या भायर फांतोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांच्यांनी ही मिटींग फुडें धुकल्ल्या कारणान हेचेर बरोच आपली जी नाराजी आहा ती व्यक्त केल्लेली आसा. तेंचें अशें म्हणणें आसा की सरकाराक म्हादय न्हंयचें कांयच पडोवन गेल्लेलें ना. सरकार ही म्हादय न्हंय विकपाक उठल्या अशें तेंचो आरोप आसा सरकाराचेर आनी हे कांयच सिरियसनेस नाशिल्ल्यान ही जी हाऊस कमिटीची मिटींग आसा ती जायना एक तर आनी थरली जाल्यार फुडें धुकलता अशें त्यांनी आपल्या एका ट्विटान म्हटलेलें आसा. तर आतां ही जी मिटींग जी आसा हाऊस कमिटीची मिटींग ती मिटींग 10 जानेवारी 2025 ह्या दिसा पर्वरे हांगासर असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान सकाळी 11 वरांचेर जातली. ह्या मिटींगेन कितें रिजल्ट लागता कितें चर्चा जाता ती अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येतलेच. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.